सांज आवडेता गोय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या या पत्रकार परिषदेक आज मजे बरोबर आसात गोय प्रदेश काँग्रेस समितीच्यो मणयाऱ्यो स्पोक्स पर्सन भाई स्वाती केरकर, गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे सचिव बाब नारायण रेडकर। इश्टानो, आयच्या पत्रकार परिषदेचो विषय जावन आसा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट। गोयान खुबशे कितें जाता ह्या दिसांनी, सरकारच्या विरुद्ध लोक चळवळी करता, आंदोलनां करतात, एनजीओ आपणाच्या परीन जे डिस्ट्रक्टिव आसात त्या डिस्ट्रक्टिव प्रोजेक्टाचो विरोध करतात, ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा त्यो पॉलिटिकल पार्टी आपणाच्या परीन विरोध करता, आनी विरोध इतल्याकूच लागून करता की ह्या सगळ्यांक एनजीओ जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं हांकां सगळ्यांक गोंयचो हुस्को आसा, गोंयकारांचो हुस्को आसा आनी गोंयच्या फुडाराचो हुस्को आसा। आ त्याच खातीर सरकारचो विरोध करप, सरकारच्यो चुको दाखोवन दिवप, सरकार खंय चुकता, खंय गोंयची नाशाडी करूंक फुडें मुखार सरता हें सगळें दाखोवन दिवप, ताका विरोध करप आनी गोंय वाटप, गोंयकारांक वाटप आनी गोंयचें भविश्य वाटोवपाचें काम हें गोंयकार करतले, गोंयचे एनजीओ करतले, काँग्रेस पार्टी करतली। गोंयचो मुखेलमंत्री खूब फावटी ह्या विरोधान भरकटोन वयता आनी स्टेटमेंटां करता, एनजीओ जावं काँग्रेस पार्टी जावं हेंच्या विरोधान वक्तव्यां करता। आतांच कांय मिनटां पयलीं गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान एक ट्वीट केलां आनी त्या ट्विटांतल्यान ते अशें म्हणटात की नो प्रोपगंडा शाल डिरेल आ सिन्सियर एफर्ट्स टुवर्ड्स बिल्डिंग अ प्रोग्रेसिव स्टेट। मुखेलमंत्र्याक आयच्या पत्रकार परिषदेच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक योजितां की आयची जी आमची पत्रकार परिषद आसा ती कसलीच प्रोपगंडा नासून तुज्या सरकारान गोंयच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान चलपी अनागोंदी, भ्रश्टाचार आनी मनमानी, दादागिरी ह्या कारभाराचो पर्दा फाश करपाची ही पत्रकार परिषद जावन आसा। ह्या पत्रकार परिषदेंतल्यान काँग्रेस पार्टीची प्रोपगंडा करिनासतना गोंय, गोंयकार आनी गोंयचे जे खेळा मळार वावर करतात त्यांचो अधिकार, त्यांचो स्वाभिमान, त्यांचो हक्क तांकां मेळपाक जाय, जो फाटली कितलीशींच वर्सां मेळना तो मेळोवन दिवपाक आयज ह्या पत्रकार परिषदेच्या माध्यमांतल्यान आमी काँग्रेस पार्टी म्हण गोंयकारां मुखार आवाज, सरकारां मुखार आवाज आनी जी सत्य परिस्थिती आसा ती उजवाडाक हाडपाक सोदता। गोंयांत आयज सगळ्यांक खबर आसा मिशन 30% कमिशन म्हटल्या उपरांत सगळ्यांक खबर आसा की हो मनीस कोण, सगळ्यांक खबर आसा, ल्हान ल्हान भुरग्यांक खबर आसा मिशन 30% कमिशन म्हटल्या उपरांत गोंयचो उपमुख्यमंत्री, राज्याचो पर्यटन मंत्री आनी आयच्या विशयाचो खेळा मंत्री मनोहर उर्फ बाबू आजगांवकार। आमी दर वेळा हेची लखतरां, हेचे भ्रश्टाचार आनी हेचे मिशन 30% कमिशन कशे रितीन हो करता हें आमी उक्ताडार हाडलेलें आसा आनी आयज परतून एकदां हो मिशन 30% कमिशन फेम गोंयचो मंत्री, गोंयचो उपमुख्यमंत्री जो स्वताक लोकांचो नोकर, लोकांचो चाकर, लोकांचो सेवक म्हणटा म्हणटा आनी लोकांक लुटत आसता, लुटत आसा, मेळटा संद थंय लुट्टा, कोणाकूच सोडिना। आनी आयज तर दिश्टी पडटा की गोंयच्या खेळा मळार वावर करपी आमचे खेळगडी, आमचे क्रिडापटू हेंचे पयशे तेणी
जबरदस्तीन दादागिरीन आडोवन दवरलेले आसा. गोंयच्या खेळपटूंक, गोंयच्या ज्यो खेळाक निगडीत संस्था आसा तेंचे पयशे तेणी आडोवन दवरलेले आसा फक्त इतल्याकूच की त्या पयशांचेरूय तो 30% कमिशन खावपाक सोदता. वयर करता जे खेळगडे गोंयचे गोंय खातीर नांव हाडटा गोंयांत आपणाच्या आवय बापाय ह्याय लोकांचेर ह्याय खेळगड्यांचेर तुका 30% कमिशन जाय. 2017 आमचे कडेन जो आंकडो आनी कागदी पुरावे आसात 2017 जे पेंडींग आसा जवळ जवळ 2.18 कोटी म्हळ्यार 2.18 लाख हे गोंयकारांचे पयशे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान गोंयचे खेळगडे जे खेळटात तांकां वेगवेगळीं इनामां फावो जाल्यात, पदकां फावो जाल्यात, कोणाक गोल्ड मेळ्ळां, कोणाक सिल्वर मेळ्ळां, कोणाक ब्रॉन्ज मेळ्ळां, हेंचे पयशे आजुनूय दिवना. ज्यो वेगवेगळ्यो संस्था आसा, खेळ संस्था आसा, त्या एसोसिएशनाचेय पयशे हांणी आडोवन दवरलेले आसा. आनी कारण एकूच, येदोडलो एमाउंट जो आडोवन दवरला तेचें कारण फक्त एकूच, मिशन 30% कमिशन. आतां 2.18 कोटी हेचेर जर 30% कमिशन जर आमी काडले तेचो जर हिशोब केलो जाल्यार एकाची हास एका आशा जी जाल्ली आसा ती 65,40,000 एका येणावळ येतली ही तेका एक आशा आसा. आनी त्याच खातीर हे दामून दवरलेले आसा. नाजाल्यार दुसरे एके वाटेन आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री सांगता आमच्या गोंयची तिजोरी ठणठणीत आसा, गोंयची तिजोरी खंयच कितें कमी पडचें ना, सगळें सारकें आसा. आनी तेंचें खरें आसा उलयता ते, कित्याक कोविडाच्या महामारीक सुद्दां हेंच्यांनी कितें केलें, आजाराचो बाजार एके वाटेन केलो आनी दुसरे वाटेन हेंच्यांनी उत्सव हे फेस्टिवल मुडान आसले, उपाट पयसो खर्च केलो. सो मुखेलमंत्री जें सांगता तितून तथ्य आसा की गोंयची तिजोरी ठणठणीत आसा. जर गोंयची तिजोरी ठणठणीत आसा जाल्यार ह्या खेळगड्यांचे ह्या एसोसिएशनांचे पयशे आडोवन कित्याक रे बाबू दवरलाय तुवें, कित्याक तांकां वेळोवेळार पयशे मेळना. हीं जी पदकां मेळटा, गोल्ड कोणाक मेळटा, सिल्वर मेळटा, ब्रॉन्ज मेळटा, तें स्वाभिमानाचें पदक जावन आसता, तितून अभिमान आसता, तितून तेंची कला आसा, तितून तेंचो घाम आनी कश्ट आसा. ते पयशे हाडून दवरताय कित्याक रे बाबू तूं, असो कसो रे बाबू तूं. आतां ल्हान बाबू जाल्यार तेका सजमूंक मरे, हो बाबू व्हडलो, हो बाबू गोंयचो मुखेलमंत्री उपमुखेलमंत्री, हो बाबू गोंयचो नोकर चाकर सेवक. अरे तूं रे बाबू आमच्या भुरग्यांचे तरणाट्यांचे जाणटेल्यांचे एसोसिएशनाचे पयशे हाडून दवरताय, 30% तुका जाय आनी खंयसून घे, काड. तूं हरशी म्हटल्या भ्रश्ट, पण जे आमचे खेळगडे आसा त्या खेळगड्यांच्या नांवांचेर जे खेळगडे हालाकीचे परिस्थितीन आयज जगणे जगता तांकां जो ह्या खेळा हितूनसून लाभ मेळटा, फायनान्शियल असिस्टंट मेळटा, तेंचेय पयशे हाडून दवरपाचो तुका अधिकार कोणी रे दिलो बाबू, तूं असो कसो रे बाबू. जे खेळा विभागांतल्या लाभार्थ्यां मदीं जांकां आर्थीक मदत मेळटा तितून हे दिव्यांग जे आमचे शारिरीक दुबळेपण आसलेले खेळाडू राज्यान आनी राष्ट्रीय पदकां इनामां फावो जाल्ले खेळगडे राज्य खेळा संस्था ज्यो राज्य खेळा प्राधिकरणा कडेन संलग्न आसा साग SAG ह्या सगळ्यांचे पयशे हेंच्यांनी हाडून दवरल्या. वो कितें प्रकार हें दाखोवन दिता की गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक आपणाच्या मंत्र्याचेर कंट्रोल ना. ह्या प्रकारान एकंदर प्रकार जर आमी पळयलो
2017 आज आमी 2021 आसा जाल्यार ह्या प्रकारान एकंदर आमकां दिश्टी पडटा की हें सरकार एक्सपोज जाल्लें आसा. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स मंत्री इतलो उपाट पयसो तुमी खर्च करता आनी जेंकां अधिकाराचे तेंच्या हक्काचे तेंच्या स्वाभिमानाचे पयशे तुमी तेंकां दिना अशें कितें रे चल्लां बाबू. आनी ह्या प्रकरणान जर आमी एकंदरीत जर आमी एक नदर मारली तर गोंयचो वो खेळा मंत्री, गोंयचो वो उपमुख्यमंत्री, गोंयचो वो पर्यटन मंत्री हो सपशेल फेल जाल्लो आसा. हेची अकार्यक्षमता, हेची संवेदनशीलता खंय तरी शेणलेली आसा, नाजाल्यार हेणी मुद्दाम ती शेणयल्ली आसा. कित्याक तेका तेची नदर जी आसा ती मिशन 30% कमिशनाचेर आसा. आनी त्याच खातीर हेची कार्यक्षमता, हेची संवेदनशीलता आनी हेची कर्तव्य दक्षता खंय तरी ना जावन गेल्ली आसा. एक मंत्री जेन्ना आसता खंयच्या राज्याचो तेचे कडेन ह्यो क्वॉलिटी आसपाक जाय, एक मनीसपण आसपाक जाय, तेका आपणाचें कर्तव्य कितें हेची जाणीव आसपाक जाय. जे लोक आसा त्या लोकां प्रती ती संवेदना आसपाक जाय, लोकां प्रती ती सहनशीलता आसपाक जाय, लोकांची काळजी आसपाक जाय. पण बाबूक हें कोणाचीच काळजी, तेका फक्त आपणाची काळजी आसा. आमी मागता की गोंयच्या ह्या खेळा मंत्र्याक त्या खुर्चेर बसपाचो कसलोच नैतीक अधिकार ना. तो फेल जाल्लो आसा, तेणी जी जबाबदारी घेतल्या ते जबाबदारीक तो यशस्वी जावंक ना. त्या खातीर तेणी ताबडतोब आपल्याच्या पदाचो राजिनामो दिल्लो चड बरें. अजाप दिसता गोंयचो मुखेलमंत्री असल्या भ्रश्ट मिशन 30% कमिशन मंत्री असलो अकार्यक्षम, असलो असंवेदनशील ह्या मंत्र्याक गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान अजून दवरला कित्याक? कितलेशेच आमदार आसात, कर रिप्लेस, धाड करा बाबूक, साफ जावनी सरकार. आमचे कडेन जे आंकडे आसा, डिटेल्स जे आसा ते तुमच्या मुखार हांव सादर करतां. जे पयशे दिवपाचे आसा जे बाबून आडोवन दवरल्या 2017 पयलींचेय उरल्या, पण आमचे कडेन जो आंकडो आसा आनी पुरावे आसा ते 2017 ते 2020 पर्यंतचे आसा. 2017 पयलींचेय पयशे खूब जाणांचे मेळोंक ना. तर तुमकां 2017 जी आंकडेवारी आसा ती वाचून दाखयता. जे बाबून हाडून दवरल्या आपणाचें मिशन 30% मेळना म्हणून तेणी मुद्दाम हाडून दवरलेले आसा. ज्यो गोंयांत खेळा संस्था आसा जायत्यो आसा, त्या खेळा संस्था मदल्यो 16 स्पोर्ट्स एसोसिएशनां जेंकां 2017 ते 2020 ह्या मजगतीं जवळ जवळ 55,59,000 तेंचे दिवपाचे आसा. कित्याक तेंचे पयशे हाडून दवरल्या हें बाबून सांगचे. राष्ट्रीय पातळीचेर वेगवेगळ्या विंगड विंगड प्रकारांनी खेळपी भुरगे, तरणाटे, खेळगडे आंकडो जवळ जवळ ह्या खेळगड्यांचो आंकडो 188 हे जे खेळाडू आसा ज्या जे वेरियस स्पोर्ट्स इव्हेंटांनी वेगवेगळ्या खेळाच्या प्रकारांनी भाग घेताले तेंचे पयशे आडोवन दवरल्या बाबून 188 खेळाडूंचे पयशे जे आडोवन दवरल्या तो आंकडो जावन आसा 16,14,000. 2017 ते 2019 ह्या दरम्यान 188 खेळगड्यांचे पयशे 16,14,000 बाबून हाडून दवरल्या. हो आंकडो जर आमी आयच्या तारखेक हिशोब केलो जाल्यार तो मुखार वयतलो, थोड्याच दिसांनी तोय आंकडो तुमच्या मुखार आमी दवरपाचो प्रयत्न करतले.
या मंत्र्याची हास ग्रीड पैशा पैसे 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 म्हणपी ही जी हास आसा या मंत्र्याची ती इतली वाढल्या की तितून त्याची असंवेदनशीलता दिश्टी पडटा, त्याचे मनीसपण जे शेणलेले आसा ते दिश्टी पडटा. 2017 ते 2018 ह्या वर्साक जवळ जवळ 91 खेळगड्यांचे जे खेळगडे हालाकीच्या परिस्थितीन आसात जे खेळगडे हालाकीच्या परिस्थितीन आसा त्या जवळ जवळ 91 खेळगड्यांचे 30,20,000 30,20,000 बाबून आडून दवरल्या. 2018-19 ह्या वर्सा 35 खेळगडे जे हालाकीच्या परिस्थितीन आसात त्यांचेय पैसे फायनान्शियल हे जे हांव सांगता ते फायनान्शियल असिस्टंट तांकां असिस्टंट मेळटा, आर्थीक लाभ मेळटा खेळगड्यांक जे जाणटे जाल्यात जे आतां दुयेंस पडल्या जावं ते आतां कमजोर शारिरीक दृश्ट्या ते कमजोर आसा असल्या खेळगड्यांचे तुमकां हे सांगता. ते 35 खेळगडे 2018-19 ह्या दरम्यान त्यांचे पैसे हाडून दवरल्या बाबून 23,64,000 23,64,000 खेळा मळावयले हे दुर्दैव. एके वाटेन सरकार येवजण्यो करता ज्या खेळगड्यान गोंयचे नाव वयर काडले, पदकां हाडली, बरी कामगिरी केली त्याच्या खातीर फायनान्शियल असिस्टंट सरकार जाहीर करता आनी दुसऱ्या वाटेन असले मंत्री बाबू सारके मंत्री त्यांचे पैसे हाडून दवरता. हे खेळा मळावयले दुर्दैव जावन आसा. ह्या खेळगड्यांचे ते हक्काचे कश्टाचे पैसे त्यांच्या स्वाभिमानाचे पैसे तांकां वेळोवेळार मेळपाक जाय, तांकां टायमार मेळपाक जाय. दोन हजार 2018-19 ह्या दरम्यान जवळ जवळ 23 हालाकीच्या परिस्थितीन असलेले खेळगडू खेळाडू क्रीडापटू यांचे आणि 14,64,000 14.64 लॅक्स हे हाडून दवरल्या. 19-20 ह्या दरम्यान जवळ जवळ 22 क्रीडापटूंचे पैसे हाडून दवरलेले आसा. 38,88,000 38.88 लॅक्स 38,88,000 मुखार 2020-2021 हे जर आमी आंकडो पळयलो जाल्यार तेच भाशेन जवळ जवळ 60 खेळगडे जे हालाकीच्या परिस्थितीन आसात त्यांचे फायनान्शियल असिस्टंट ह्या सरकारान दिवंक ना, त्यांचे पैसे हाडून दवरल्या तो आंकडो जावन आसा 39,48,000 39.48 लॅक्स. हे आंकडे हो जो डेटा आसा हे आंकडेवारी आमकां कितें दाखयता ही आकडेवारी आमकां कितें दाखयता हेचे हाडून दाखयता ते आमकां कितें सांगता, गोंयकारांक कितें सांगता, गोंया खातीर जे खेळगडी खेळळे तांकां कितें सांगता, कितें संदेश खेळगड्यांक प्रोत्साहन मेळचें म्हणून ही स्कीम चालू करतात. खेळगड्यांक प्रोत्साहन मेळचें म्हणून पदकां जी गोल्ड आसा सिल्वर ब्रॉन्ज आसा त्या प्रमाणे तांकां पयशे दितात. थोड्या प्रकारांनी तांकां 15,000 गोल्डाक 10,000 सिल्वराक आनी 7,000 ब्रॉन्झाक मेळटा. थोड्या प्रकारांनी 10,000 गोल्डाक मेळटा 7,000 सिल्वराक मेळटा आनी 5,000 ब्रॉन्झाक मेळटा. पूण ह्या लोकांचे ह्या खेळगड्यांचे पदकांचे पयशे तांकां जे पदकां मेळ्ळ्या गोल्ड मेळ्ळा कोणाक सिल्वर ते पयशे ते कॅश पयशे तुमी आजून रे बाबू कित्याक दिवंक नाय? मुखेलमंत्र्याक ही खबर ना, मुखेलमंत्र्याचें लक्ष ना काय तुमी जाणून बुजून दोळे तुमचे धापून दवरलेले आसा? तुमकां कमिशनां कितली तरी जाय ह्याय लोकांचेर तुमी कमिशन घातले. ह्याच मंत्र्यान हेच्या पयलीं
कार्निवालाचे पैसे हाडून दवरलेले. होच मंत्री जेणी कार्निवालाचे पैसे हाडून दवरलेले कमिशन मेळोंक ना म्हणून, ह्याच मंत्र्यान शिगम्याचे पैसे हाडून दवरलेले तेका कमिशन मेळना. तो त्या फावटी तो पैसे हाडून दवरता, कोणाकूच दिना. पयली आपणाचो हक्क ह्या दिया म्हणटा तो भाग, मागीर तुमचे पैसे व्हरा. सो आमी ह्या एकंदर घटनेचो निषेध करता. महामारीच्या काळार तुमी मनमानी केली, मोज केल्यो, तुमी फेस्टिवल मुडार आसले, तुमकां कोणाची पर्वा पडलेली ना. आयज लोक सगळे त्रासान आसा, हे खेळगडू आहा, तेंची हालाकिरीची परिस्थिती जावन आसा. आयज कितें चल्लां तुमकां कांय खबर ना. राजधर्म, कर्तव्य दक्षता, मनीसपण आयज ह्या सरकारचे शेणलेले आसा. खेळगड्यांच्यो ज्यो भावना आसा, खेळगड्यांच्यो ज्यो इच्छा आसता, खेळगड्यांची जी सपनां आसता, ते असल्या मंत्र्याक लागून बर्बाद जाता. आमी मागणी करता की हो जो अन्याय ह्या खेळगड्यांचेर, जे हालाकिरीच्या परिस्थितीन आसा, जे तरणाटे आयज खेळटात आनी तांकां पदकां मेळ्ळ्या पूण तेंचे पयशे मेळोंक ना, तेंचे ताबडतोब पयशे दिवचे. तुमचें कमिशन कितें आहा तें मागीर पळोवया, पूण तेंचे पयशे जाता तितले बेगीन ह्या खेळगड्यांक, तेंचे फायनान्शियल असिस्टंट, तेंच्या पदकांचे पयशे जाता तितले बेगीन ह्या सरकारान दिवचे. हांव इतलेंच म्हणत शेवटाक, तुजी चड जाली कमिशनाची आस रे बाबू, तुजी चड जाली कमिशनाची आस रे बाबू, बंद कर घेवपाचो पयशांचो आतां वास, हिरावन घेवं नाका रे बाबू खेळगड्यांचो घास. मागता स्वाती कडेन की आपणाचे विचार ह्या विशयाचेर मांडचे. एकंदर जर हो प्रकार पळयत, हो मोठो करप्शनाचो विषय आज हांगा काँग्रेस पक्षान उक्ताडार हाडलेलो आसा. म्हाका दिसता सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आज करप्शन हें मोठ्या प्रमाणान चललेलें आसा, राजरोसपणे चललेलें आसा. आनी स्पेशली बाबू आजगांवकर जे दोन डिपार्टमेंटाचो जो मंत्री जावन बसलेलो आसा, ते डिपार्टमेंटाचे तर हेदोस्त ताणें घातलेलो आसा तर तो आनी विचारपाचोच ना. ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसूं जावं स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, म्हाका दिसता हो जर प्रकार पळयत, हे जे खेळगडे जे गोंयचे तरणाटे आपल्या कश्टांनी गोंयचे नांव खंय तरी वयल्या पावण्यार व्हरता, आनी भारत म्हणजे नॅशनल लेवलाकूय आनी इंटरनॅशनल लेवलाकूय आपल्या कश्टांनी फुडें गेल्ले आसा, सरकार तेका कसलीच मदत करना. एके वाटेन सरकार म्हणटा आमी सगळ्यो आमच्यो पॉलिसी आसा ते वेवस्थीत चललेले आसा, सगळे बारीक ग्रासरूट पर्यंत आमी पावता, जाल्यार हो प्रकार कितें? हे पयशे जर अशे हाडून तुमी दवरले जाल्यार आनी स्पोर्ट्स पर्सन्स आमचे कशे तयार जातले? एक तर तुमी प्रमोशन कांयच करिना तेंकां, पयली म्हणजे कांयच फायनान्शियल तेंकां सपोर्ट करिना. खंय तरी पेरंट्स आपले लोना काढून हे भुरग्यांक फुडें हाडटा. सगळ्या स्पोर्ट्सान जर आमी पळयत, बारीक नजर मारीत जाल्यार सगळे जे स्पोर्ट्समॅन आसा ते पेरंट्सांनी तेंकां खंय तरी आपले भुरगे फुडें वयचे, तेंच्यान टॅलेंट आसा, जावं स्कुलां आसा ती अशी प्रमोट करता भुरग्यांक, जाल्यार फुडें पावून स्टेट लेवलाचेर तेंकां कांयच तेंकां सपोर्ट मेळना. ताका लागून गोंयचे अवघ्या स्पोर्ट्स पर्सनची नांवां आसतली ते खंय तरी तेंकां एक तर बाबा मिनिस्टर लेवलाचेर तेंकां सपोर्ट मेळटा ते वयर पावता, पूण जे खरे आपल्या ताकदीन म्हणजे तेंच्यान टॅलंट आसा त्या भुरग्यांक खंयच प्लॅटफॉर्म मेळना. आनी असलो मंत्री असो बाबू आजगांवकरा सारको जो फक्त कमिशनाचेर आज जगता, त्या मंत्र्यांक लागून कितलेशेच आमचे टॅलंट आज फुकट गेल्ले आसा. आनी दुसरो मुद्दो म्हटल्यार जे आमचे आतां इतले सिनियर स्पोर्ट्स पर्सन ज्यांनी आपल्या डेडिकेशनान आपल्या गोंया खातीर आमचे जे वावुरले जावं तेणी नांव कमयले आसा नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर, तेंची आज परिस्थिती पळयत जाल्यार खंय तरी तेंकां सरकारी नोकरेन तेंकां सांबाळून घेवंक जाय आशिल्ले, जावं तेंकां कितें तरी बेनिफीट मेळोंक जाय आशिल्लें, जावं एक बाबा खंय तरी ते पळय कितें आसता खेळटा आसतना खंय तरी तेंकां फिजिकली जे इंज्युअर्ड जाल्ले आसता, लायफ टायम तेंकां इंज्युरी येयल्ली आसता, अशें हेंचें लायफूच सोंपता, तेंकां सरकार मागीर तेंकां पळय सुद्दां ना.
असल्या मनशांक लागून सरकारान जे स्पोर्ट्स पर्सन आसा तांकां लागून सरकारान कितें तरी लायफ टायम तांकां बेनिफीट मेळपा खातीर एक पेन्शन टायपची सेवा तांकां उपलब्ध करून दिवंक जाय. हें जबाबदारी आसता. स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो म्हणजे कितें कमिशनाक फक्त घेवप बॅगां कितलीं मेळटलीं हें पळोवप न्ही. ह्यो पॉलिसी आसा त्यो चालीक लावपाक जाय. आनी हें जायना जो पर्यंत हो मनीस हांगा बसला तो पर्यंत स्पोर्ट्सान जावं ट्युरिजमान कसलोच हांगा फायदो जावपाचो ना. फक्त हांगा हो करप्शन मोठ्या प्रमाणान मात जातलें, पर्सेंटेज हांगा वाडूंक शकता. त्या लागून आज आमच्या पक्षातर्फे आमच्या अमरनाथान जी मागणी केल्ली आसा ह्या मनशाक सीएमान हेजेर लक्ष घालून हेका बेगींतल्या बेगीन सकयल देंवचो जाल्यारूच कितें तरी आतां हे थोडे दीस आतां उरलेले आसा थंय कितें तरी भुरग्यांची उदरगत जावची. नाजाल्यार आमी हो विशय फॉलोअप करतली. जर हेजेर कांयच एक्शन जावंक ना जाल्यार डिपार्टमेंटान वचून आमी हेजेर सकयल हेजो फुडली स्टेप आसा ती आमी घेतली. देव बरें करूं. गोविंद गावडेचेर आमी उलयल्या तेका आमी दर वेळा कंटिन्युअसली आमी तेच्या फाटल्यान आसलेत. आमी जे कितें कला आर्ट एंड कला हितून संस्कृती खात्यान जे गोड बंगाल जावं कितें कमीपण आसा ती आमी उक्ताडार हाडल्या. आनी तुमी सांगता तो प्रकार आमचो नेक्स्ट आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आतां चालूच आसतले, सगळें चालूच आसतले. ना आयज नाका, आयज नाका, दुसरे फावटी मुजरत ह्या विशयाचेर आमी घेतले, सारके घेतले, त्या तोच विशय घेवन येता तुमच्या मुखार. मुजरत करया.